आमी आयज साळगांव मतदारसंघान जे रस्ते आसात ह्या रस्त्याचे कशी दुर्दशा जाल्या ही पळोवपा खातीर आयज आसा. साळगांव मतदारसंघान एक फेर फटको मारल्या नंतर रस्त्याची कशी दुर्दशा जाल्या ही आमी आयज क्लिपींग केल्या. तेज्या बरोबर आतां जे आमी आसा एचोगोम रस्तो, जो मेन रस्तो, जो रस्तो leading towards Calangute world best tourism destination, ह्या रस्त्याची कशी दुर्दशा जाल्या पळय गेली 4 वर्सां आमी पळयता. आनी 4 वर्सां आमचो आमदार, आमचो मंत्री जाल्लो मनीस ह्या रस्त्याचेर फातर घालता आनी जे फातर आसा पळय ते फातर 4 दिसां भितर वयर येता. आनी हे दुचाकी म्हणटा पळय आमी, स्कुटरवाले म्हणटा पळय, तांकां कितके हानिकारक आनी तांकां कसो एक्सिडंट जाता पळय ते आमी ह्या रस्त्याचेर दिसाक 4 फावटी अशें वयर खाला घरा कडेन येत, हांगा परवरी येत आहा तेन्ना पळयत आसा. तेन्ना म्हाका तांकां रिक्वेस्ट करीनशें दिसता, आतां घरा बसनासतना फुडल्या 6 म्हयन्या खातीर तरी तुजे ते उरल्या ते 6 म्हयन्या भितर हें काम जें आहा पळय हें काम कंप्लीट करा. हे फोंडकुलां काडा. तुजे कडेन ई ए आसा, जेई आसा, एई आसा, हेजें व्हडलें डिपार्टमेंट पडलेलें आसा, PWD आहा. ह्या डिपार्टमेंटाक कामाक लाया आनी कामाक लावन हे रस्ते करा. खरें म्हटल्यार हो रस्तो पावसा पयलीं जावंक जावो आसलो. पावसा पयलीं हेंच्यांनी कितें काय म्हटल्यार डांबर घालचो सांडून हेंच्यांनी सिमेंट हाडून घातलें आनी रोखडोच 2 दिसांनी पडलो पावस पडलो आनी सगळें सिमेंट गेलें आनी हे फोंडकुलां आतां पडलेलीं आसा. हेका जबाबदार कोण? कोण थंय पडटा, हात पांय मोडटा, एक्सिडंट जाता, हे दुचाकीवाले किंवा 4 व्हिलर हे आमी जबाबदार आहा काय कितें? आमी टॅक्स भरिनाय काय कितें? कॉमन मनीस आहा हो टॅक्स भरिनाय काय कितें? हो प्रश्न पडलेलो आसा. आमकां उत्तर दितना गेल्या 4 वर्सां पयलीं, 5 वर्सां पयलीं आमच्या आमदारान सांगलेलें की सगळे रस्ते आसा पळय हे सगळे रस्ते आपूण हॉटमिक्स करतलो, सगळे रस्ते आपूण सारके करतलो, वायडनींग करतलो, लोकांक जॉब दितलो. Where are the your assurance? हांव प्रश्न परत एकदां विचारता, आजून तुजे कडेन टायम आसा की तुजें दिल्ली एश्युरन्सां आसा पळय ही एश्युरन्सां फुलफील करपाक. त्या खातीर हांव विनंती करता की जाता तितके बेगीन आमच्या आमदारान हे रस्ते बेगीतल्या बेगीन सारके करचे. एटलिस्ट ते रस्ते मोटरेबल जावचे. आमी तुजे कडेन हॉटमिक्स मागिना की ते मोटरेबल जावचे, म्हणजे रस्ते गाडी बरे भशेन चलोवंक मेळटा अशें करचें. ना जाल्यार तुवें सकयल देंवचो. आमचें जें सरकार आसा त्या सरकारा कडसून हांव करून घेता. तेणी सांगचें की आपूण देंवता आनी कोणाक तरी हें घेवनी, जबाबदारी घेवनी आनी ते हांव आमच्या सरकारा कडसून, भारतीय जनता पक्षाचें सरकार जें गोंयान आसा बऱ्या पैकी काम करता. आमचो प्रमोद सावंत आसा जो मुख्यमंत्री आहा तेजे कडल्यान हांव हे रस्ते करून घेता, हें हांगा हांव एश्युरन्स दिता. तेणी आपूण देंवता म्हणून सांगून दिवचें.